बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. केदळा आमी सुमयाच्या हजरपणान जियेता त्या दळा आमची खंत उणी जाता, आमी भियेवचेंय उणें जाता. खरें समाधान आमकां लभता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, हांव मात्र म्हजें समाधान तुमकां दिवंक शकता म्हणटा आमचो सोमी. समाधान जावन आसा एक दैवीक शेगूण तो, दैवीक गूण तो, आनी सांगातास तें एक दैवीक देणें. हें देणें आपणावंक फाटल्या जिवितांत आमी सुकल्या तर भोगसणें मागया. खरें समाधान दिवच्या आमच्या सुमयातय आमी परतोवया. संपूर्ण जावचें प्रयत्न आमी करया. कुरपेन आमी मुखार येवचे बरी प्रयत्न करया. मेकळेपणाचें जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करया. सुकल्या घडयां पासत भोगसणें मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच सांगवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. आमेन.
तुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सैबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बसयलेलीं देणी आमी वळखूंक पावल्या, ती आमकां मेळटली म्हणून आमी दुबाव करिना जावच्याक आमचो बोवाट आनी बरवसो तीर कर. आमच्या सुमयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी रदवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तशें आसता अंतियोक आनी इकोनियातावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन वडलो. लोकान पावलाक पातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर व्हरून व्हेलो. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातच तो उठलो आनी परत्यान शहरान प्रवेश जालो. दुसऱ्या दिसा तो बार्नबास देर्बे गेले. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरान सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता भवार्थांत तीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राजान प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरा जाय अशें म्हूण तांणी तांकां बूद सांगली. हर एक सभेन तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या आदीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पांपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचें उतर परगट करून जाताच ते आतालिया गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक पाटी आयले. येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगा पावतच सभेच्या सर्व सांद्यांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मारिपात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांकी कशें बवार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. थंय शिसा सांगता ते जायतो काळ रावले. देवाचें उतार हें. सर्वेस पोरा तुझे राजवडकायेची प्रतीस महिमा वाकणटेले. तुझे सर्वेस पोरा तुझे राजवडकायेची प्रतीस महिमा पासारतेले. सर्वेस पोरा तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातेले. तुझे भक्त तुका दिन वाजतेले. तुझे राजवडकायेची महिमा वाकणतेले आनी तुजी वडकृत्यां ते ना वाडतेले. तुझे भक्त सर्वेस पोरा तुझे राजवडकायेची प्रतीस महिमा वाकणतेले. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुजे राजवडकायेची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली. तुझे राज
केदींच न्हय आळवोचे तुजी राजवडकी संततेचे संततेक बाळतेली तुझे पद सर्वेस्परा तुझे राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतेले मुझ्या तोंडान सर्वेस्पराची होगलीक हांव गातोलो सगळे मनशाकुळ ताचे नांव वाकणतेले ससनाच्या ससना तुझे पग सर्वेस्परा तुझे राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा वाकणतेले तुझे पद सर्वेस्परा तुझे राजवडकायेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतेले क्रिस्तान कस मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक आनी अशें आपले महिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घोडोवन येवंक आसलें Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना तुमी कन्न काडची सोडा तुमी भियोवचें न्हय हांव वेतां आनी तुमचे सरशीं फाटीं येता म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेता म्हणून आयकून तुमी संतोश पावतल्यात कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक आतां तें घडोवन येवच्या आदींच हांवें तुमकां सांगलां आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनी की चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना पूण हांव बापाचो मोग करतां ताणें फरमायल्या प्रमाणेच करता म्हणून संवसाराक कळीत जायचें न्हय देवाचें उतर हें वाकडी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो येदोळूच आराधनाच्या वेळार वांजेलाच्या वाचपाचेर थोडो इल्लोसो नियाळ हांवें दिला आनी आतां पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ आज करया हाच्या पयल्या वाचपांत हांव न्हू जायतीं लिसांवां हांवें आनी तुवें शिकयता तरी 2 लिसांवां आमी मतीन दवरूंक प्रयत्न करया 2 लिसांवां पयलें आयच्या वाचपांत पावलोच्या मिसांव वावरा विशयांत मिसांव कामा विशयांत आमी आयकलें मिसांव कामा विशयांत हांगासर म्हळां तो देर्बेंत सुवार्ता परगट केल्या उपरांत लिस्त्राक गेलो इकोनियाक गेलो पिसिदियाक गेलो आंतियोकाक आयलो
उपरांत पंपिलिया आनी पेर्गेंत देवाचें उतर परगट करून आत्तालियाक गेलो. पळया जायतीं नांवां तुमी आयकलीं. आतां हांवें परत्यान रिपीट करी जाय म्हण ना. एका गांवांतावन आनी एका गांवाक देवाचें उतर परगट करीत, नव्या शिसांक शिकयत, थंयसर मुखेल्यांक नेमून भवार्थी जाल्ल्या शिसांक त्या मुखेल्यांच्या हातांत ताणें समर्पून सांब पावलो आपलें मिसांव काम तो करता. आज आमी वाचपांत एका मिनटान म्हणले बरी सक्कट नांवां वाचलीं. पेर्गे, पंपिलिया, आत्तालिया, पिसिदिया, अंतियोक, एका फाटल्यान एक नांवां हांवें आनी तुवें आयकलीं. एका मिनटान वाचून जालीं आमची. तितल्या सुलभायेचें मिसांव पावलोचें न्हय जावन नासलें. आधुनीक संवसारांत आसात तसलीं वाहनां, संपर्क साधनां सांब पावलोच्या काळार या जेजूच्या काळार नातलीं. फाटल्या दिसांनी भारताच्या थोड्या राज्यांनी एलिसांव चल्लें, इलेक्शन चल्लें. सकाळीं एक कडेन रॅली, दनपारां आनी एक कडेन रॅली, सांजेर मागीर एक कडेन रॅली, राती समेत आनी एक रॅली. चुनाव प्रचाराक आमचे फुडारी वेतले आनी हें कशें साध्य जालें? जावंक पुरो विमाना मुखांत्र नाजाल्यार हेलिकॉप्टरा मुखांत्र. सकाळीं हांगा आसांव तर आमी आज सांजेर मोन केल्यार आनी एक कडेन आनीक राष्ट्रांत आसयेत. तितलें फास्ट आमकां एका गांवांतावन एका गांवाक आतां वचोंक जाता. सांब पावलोच्या काळार तशें न्हय आसलें. ताणें गांवांतावन गांवाक पांय वाटेन ताणें वचूंक जाय आसलें. ह्या संदर्भार पावलो असलें एक मिसांव पॉयंट करता. केन्ना एका शहराक तो येता, पेर्गे, पंपिलिया, अंतियोक, पिसिदिया, अशें आमी आत्तालिया ह्या पुरा गांवाक एका गांवाक आयिल्ल्या वेळार पांय वाटेन गेल्ल्या वेळार थंयसर जायतो वेळ तो करशिता. एका शहरांत जायतो वेळ तो करशिता. बेश्टें हाय बाय करून विजीट न्हय ताचें, एका घंट्याचें विजीट न्हय ताचें. थंय तो रावता. आमी समजोवं येता. एफेज म्हणल्या शहरांत पवित्र पुस्तकांत बरयलां 18 म्हयने तो रावलो. एफेज म्हणल्या शहरांत 18 म्हयने तो रावलो. कोरिंतांत 2 वर्सां रावलो. आनी रावलो मात न्हय, देवाचें उतर ताणें परगट केलें. पळया, आमी बेगीनच गांवचीं नांवां पुरा वाचलीं. फटाफट एका मिनिटा भितर जालीं आमची. पावलो हांगा गेलो, थंय गेलो आयलो म्हणून एका मिनिटान मूख दिलें. पूण ताचें मिसांव एका वर्साचें जावंक पुरो, 1.5 वर्साचें, 2 वर्साचें एका गांवान जावन आसलें. सुलाभ न्हय आसलें. पांय वाटेन ताणें वचूंक जाय आसलें. गांवाक पावलेंच त्या गांवान तो रावतलो. सुमार तेंप रावन शिकयतलो. भावार्थाचें त्या भावार्थान त्या लोकांक वाडशें करतलो. मात्र न्हय, भावार्थांत वाडिल्ल्या थोड्या मलगड्यांक तो थंयसर मुखेली जावन नेमून तांच्या हाताखाल तांकां नव्या शिसांक दिवन उपरांत आनी एका गांवाक तो वेतलो. हें जावन आसलें मिसांव काम सांब पावलाचें. आतां उडास दवरचें पयलें लिसांव ताचें भावार्थी जिवन आनी सालतें जिवन वेगवेगळें न्ही. भावार्थी जिवन सालतें जिवन जावन आसलें, सालतें जिवन भावार्थी जिवन जावन आसलें. सांब पावलोचें हें जावन आसा पयलें लिसांव म्हाका आनी तुका. आमचें भावार्थी जिवीत म्हळ्यार कितें? आमकां भावार्थी जिवीत म्हळ्यार आमी चिंचें सकाळींचें मागणें केल्यार हांव भावार्थी. पवित्र सक्रामेंताची भेट केली, आयताराचें मीस केलें, सांगाताच 4 पावटी वर्साक कुमसार जालो, रेतीर केली, नोवेनाक गेलो, म्हजें भावार्थी जिवीत आमी चिंतता. भावार्थी जिवीत म्हळ्यार तो आवडीत धार्मीक संगतीक मात्र हांव आनी तूं तें सीमीत करता. इतलें केल्यार जालें, तितलें केल्यार जालें, भावार्थी जिवन तें. आनी ताज्या उपरांत सालतें जिवीत दुसऱ्याच तरेचें. भावार्थी वा धार्मीक म्हणून आमी कितें सांगता त्या जिविताक आनी म्हज्या सालत्या जिविताक थोडे फावटी संबंद ना. पूण सांब पावलाचें जिवीत तशें न्हय आसलें. भावार्थी जिवीतच सालतें जिवीत, सालतें जिवीतच भावार्थी जिवीत ताचें जावन आसलें. रैलाचे 2 पाटे आसात. रैलाक 2 पाटे आसात. सांगाता मेळटा ते केदाळा तरी सांगाता मेळटा ते. सांगाता मेळ्ळे जाल्यार आमी पाडच्या. रैलाचे 2 पाटे सांगातात मेळनात. साबार पावटी म्हजें आनी तुजें जिवीत ही सांगातात मेळना. भावार्थाचें जिवीत एक, सालतें जिवीत आनी एक. 2 फाटे आसले बरेच, एकी दिसी तें सांगाता मेळना. पूण सांब पावलोच्या जिवितांत पयलें लिसांव भावार्थी जिवीत सालतें जिवीत जावन आसलें, सालतें जिवीत ही
भवार्थी जिवीत ताचें जावन आसलें. देवाचें उतर परगट करचें म्हळ्यार फकत उतरांनी सांगचें मात न्ही, खरण्यांनी सुमेत तें जियोन दाखोवंक आसा. एका व्यक्ती सांगता हांवें आनी तुवें टायम पाशार केल्ल्या वेळार, आमचें हाजीरपण दिल्ल्या वेळार देवाचें उतर आमी खरण्यांनी परगट केल्लें बरी जाता. फकत उतरांनी परगट करचें पावना, खरण्यांनी समेत दाखोवंक आसा. पावलू तांचे सांगता रावलो, तांचे सांगता रावन नव्या शिसांक ताणें जोडलेल्या उपरांत थंयसर धार्मीक मुखेल्यांक ताणें नेमलें आनी ताचे उपरांत दुसऱ्या गांवाक तो भायर सरून गेलो. एका पिडेस्ताची तूं भेट करताय जाल्यार ताचे कडेन जायते उलयजे म्हणना, ताचे सांगता इल्लोसो रावलोय जाल्यार, इल्लीशी बुजवण ताका तुवें दिली जाल्यार, धैर्य दिलें जाल्यार तें पावता, ताका बरवसो हाडूंक तें पावता. कसलें काम तसलें काम पावलून केलें. ताचें भावार्थी जिवीत, ताचें चलतें जिवीत सांगता वेतेलें वेगवेगळें न्हय आसलें पयले लिसांव. दुसरे लिसांव, दोनूच लिसांव म्हळें हांवें, 500 लिसांवां दिवनात, दोनूच लिसांव मात आयच्या दिसा. दुसरें पळया, आयच्या वाचपान आमी समजून घेवचे प्रमाणे पावलून केल्ल्या एका आजापाक लागून ताणें जेजूच्या नांवां सुवार्ता परगट केली. देखून लोक कितें करता तांचो ताका फातरायता. आयच्या दिसा आमी आयकलें तें एक बरें काम केल्ल्या खातीर थोंट्याक ताणें सलाशें केल्लें आनी सांगता जेजूच्या नांवां सुवार्ता परगट केली. तें थंयच्या लोकांक जुदेवांक प्रत्येक रितीन तें वळखून घेवंकूच तयार नात की तांणी ताका जेजू कुर्सायिल्लो आनी आज तो पुनर्जीवन जाला म्हणून सांपावलून गाजोवचें तें तांकां आयकूंकूच जावंक ना. पयलें तोंट्याक बरें केल्ल्या वेळार देव म्हणूनच पुजा करूंक मुखार आयिल्ले सांपावलूची. त्या वेळार सांपावलून सांगल्लीं उतरां जावन आसात, हांव देव न्हय, देवाच्या नांवान हांवें केलां. त्या देखून आमकां आराधन न्हय, बगार देवाक आराधन फावो. आमी आतां देव म्हणून लेखलेल्या व्यक्तीक समेत ते फातरायतात. काल्याक कित्याक सोम्याच्या नांवान ताणें थंयसर बरें केल्लें. हर एक संगत सोम्याच्या नांवान जेजूच्या नांवान म्हणलें आयकल्ल्या वेळार तांकां राग येता आनी ते फातरायतात. पूण कितें जालें, लोकांनी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर व्हरून व्हेलो. पूण शिस्ताचे भोंवतणी एकठांय जावन तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो आनी दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. आतां फातरायलो म्हणटा आसतना तुमी चिंचे न्हय गी एकाच फातरायिल्ले कुडले उठलो आनी थंय तावन शिसायिल्ले कुडले उठून गेलो म्हणून चिंचे न्हय. बरोवं ना हांगासर. ताका एक सपोर्ट सिस्टम आसलें. हें जावन आसा दुसरें लिसांव आमी आज समजोवचें. ताका आदार दितलो एक पंगड आसलो सांपावलोक आनी शिस्त थंयसर आयले आनी तांणी ताका बरें करून ताचे गाय बांदले जाय पात्रायल्लो म्हणटा आसतना थोडे दीस रेस्ट करूंक ताका थंयसर सोडलें आनी ताचे उपरांत तो बार्नबासा सांगता देर्बेक गेल्लो. देखून एक सपोर्ट सिस्टम ह्या आदार दिवचो पंगड पावलूक आसल्यान ताचें मिसांव करूंक ताका जालें. एखाद्या वेळा सपोर्ट नातलो जाल्यार आदार नातलो जाल्यार तो कितेंय करूंक शकतो ना सांपावल. थोडी दृश्टांत हांव तुमकां दितां. पळया, सांपावलाच्या जिवितांत मिसांव वावरा वेळार कितलो सपोर्ट सिस्टम ताका आसलो, आदार दिवचो पंगड आसलो. आयच्या पयल्या वचपांतच थंयसर आसा ताचे ताचे भोंवतणी एकठांय जाले आनी तेन्ना तो उठोन मिसांव वावराक लागलो. मात्र न्ही मोगाळ भावानो भयणीनो, खंडीत जावन पात्रायलो म्हणटा आसतना गाय समेत त्या सक्कट ताच्या लागीं आशिल्ल्या शिसांनी ताचे बांदल्यात, ताका कुमोक केल्या, ताका बरो केला आनी ताच्या उपरांत ताका फुडलें मिसांव करूंक तांणी मुखार धाडलां. सांगात्यांनी ताका आदार दिलो. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 12 आमी वाचतां. भोवकन म्हाका आनी तुमकां आसा त्याच भावार्था उद्देशी आमी एकामेका उत्तेजन आनी घटाय जोडचे खातीर हांव तुमचे थंय येवंक अत्रेकतां. रोमाकारां लागीं वचोंक तो आशेता, कित्याक घटाय आनी उत्तेजन रोमाकारां मार्फत म्हाका मेळटा म्हणून कळीत आसून सांपावलो परत तांचे लागीं वचोंक समेत चिंता. ताका सपोर्ट सिस्टम आसली, ताका आदार दितलो पंगड आसलो, ताका बरें आशोवचो पंगड आसलो. देखून पावल जेजूचें मिसांव करूंक शकलो. तर ताच्या मिसांव वावराक उत्तेजन आनी घटाय खंय तावन मेळ्ळी? भावार्थी लोकांतावन, ताच्या सांगात्यान तावन. मात्र न्हय, त्याच वाचपान 16व्या अध्यायान थंयसर एक रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 16वा अध्याय तुमी वाचा. खसकी नमान म्हणून ताणें बरयलां थंयसर आनी थंयसर लिस्टूच केल्या ताणें कितल्या जाणांक तो थँक्यू म्हणटा म्हजी सपोर्ट सिस्टम जाल्ल्या खातीर.
म्हाका तुमी सांगात दिल्ल्या खातीर एक मोगासो बांद आसून म्हाका सुदारसून व्हेल्ल्या खातीर नांवां मात काडटां. प्रिस्का आनी अक्विला, एफेनत, अंद्रोनिया, जुनिया, तांची पुरां नांवां तो काडटा. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र 16 अध्याय. विशय कितें गे म्हळ्यार मिसांव करता आसतना तो एकसुरो न्हय आसलो, सपोर्ट सिस्टम आसलें ताका आदार दितलो पंगड आसलो. देखून जेजूचें मिसांव करूंक सांव पावलो शकलो. ताचे सांगाता आदार दिवंक ताचे भाव आसले, ताचे भयणी आसले. आतां भाव भयणी म्हणटा आसतना पुराय रक्त संबंदाचे म्हणून चिंती नाकात. क्रिस्ती भवार्थी लोक ताचे सांगाता आसल्यान वर्ती महत् कार्यां सांव पावलो करूंक शकलो. ह्या संगतींत हांव कितें शिकयत आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जायतीं पंत आव्हानां म्हाका आनी तुका येतात, चॅलेंजीस येतात. आमचें जिवीत तितलें सुलभायेचें न्हय. फकत क्रिस्ती जिवीत म्हणून उलयते ना, सोशल जिवीत समेत, सामाजीक जिवीत समेत सुलभायेचें न्हय. आदार पंगड आमचे सांगाता आसा जाय, सपोर्ट सिस्टम आमचे सांगाता आसा जाय. सपोर्ट सिस्टम जाय जाल्यार कितें करीजे, एकामेकाक भाऊ भयणी म्हणून लेखीजे. तो मोगासो संबंद आमी बांदून हाडी जाय. आमी मनीस एकसुरे जावन जिवंक शकता आमी एकसुरे जावन कोणी आमी एकसुरे जावंक आनी जिवंक शकना. नो मॅन इज एन आयलँड, नो मॅन कॅन लीव एज एन आयलँड समेत. आमी कुद्रो न्ही. कुद्रो तुमी जाणात, भोंवतणी पुरा कडेन उदक आनी सांगातास मोदें मात्र एक भूंय, एक सुरो आसता. कुद्रो आमी कोणी कुद्र्या भशेन न्ही. आमी नो वन कॅन लीव एज एन आयलँड. देखून एकामेकाच्या संबंदांत आमी जिये जाय जाल्यार एकामेका सपोर्ट सिस्टम जायजेत. पावलू कडेन ती आसली तसो मिसांव वावर करता आसतना, भावार्थी जिवीत जियेत आसतना, सालतें जिवीत जियेत आसतना सपोर्ट सिस्टम ताचे सांगाता आसली. तेन्ना म्हाका मात्र न्ही, म्हज्या संतोशान आनी जैतान, म्हज्या सलवणेंत, म्हज्या पिडेशिडेंत, एकसुरपणांत म्हजें सपोर्ट सिस्टम आसलें म्हाका सांगात दितलें. संतोशान मात न्ही म्हजें सांगात आसचें, म्हज्या कश्टान ती सपोर्ट सिस्टम आमी बांदून हाडलो जाल्यार आमकां तें आदार दितलें. असलो सपोर्ट सिस्टम हांवें आनी तुवें बांदून हाडिजे. पयलें घरा सपोर्ट सिस्टम आसाचें. आमच्या घरचीं पयलें धांवून येजाय आमकां कुमक करूंक, आमच्या शेजारचीं धांवून येजाय कुमक करूंक, आमच्या फिरगेजींतलीं धांवून येजाय. सपोर्ट सिस्टम आमकां जाय. क्रिस्ती जिवीत जियेत आसतना, सामाजीक जिवीत जियेत आसतना मेळिल्ल्या सक्कडां सांगाता झगडल्यार, सक्कड संबंद पाड केल्यार हें बरें न्ही. वेळार सपोर्ट सिस्टम आमच्या सांगाता आसना, आदार दिवचो पंगडी आमच्या जावन आमच्या सुखांत येना, आमच्या दुखांत येना, आमच्या पिडेंत येना. उत्तेजन दिवचो, भाव बांदवपणाचो स्पिरीट बांदून हाडचें भारी गरजेचें. त्या दाळ आमकांय सपोर्ट सिस्टम मेळटा. देखून भावानो भयणीनो, 2 लिसांवां आज हांवें तुमकां सांगलीं. पयलें सांव पावलोच्या जिवितांत भावार्थी जिवीत, सालतें जिवीत सांगाता वेतेलें. दुसरें ताचो मिसांव वावर करता आसतना ताका एक सपोर्ट सिस्टम आसलो. आमी जर तर हेरांक कुमक केली जाल्यार आमकांय सपोर्ट सिस्टम रेडी आसतलो म्हणलें उडास दवरया. आमेन. आमची प्रार्थना आनी तेसावां सांतोनीच्या मजतीन सर्गी बापा समकर आमी आतां दवरया. मोगळा बापा, पोवी सभेचो श्रेष्ठ वडील जावन अशा पापा लियो, सर गवळी बाप, याजक, धार्मीक भाव भयणी आनी लायक मुखेल्यांनी दैरादीक आनी पवित्रत्म्यान भरलेले मुखेली जावन दुबळ्या धाकट्यांच्या आत्मीक आनी लौकीक बरेपणा खातीर उमेदीन वावरूंक तांकां आदार लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या देशाच्या सोर राजकी आनी सामाजीक मुखेल्यांनी दुबळ्या लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर फावो ती योजना रुपीत करून तांच्या सामाजीक आनी आर्थीक अभिवृद्धी खातीर निस्वार्थपणी वावरूंक आनी मोगाची आनी एकवटाची समाज रुपीत करूंक प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांत विविध पिढे वरवीं आनी उतर प्राये वरवीं कश्टांच्या भाव भयणींक जिवितांत भोगूंक मेळचे सोर्व कश्ट धैर्यान फूड करूंक तुजो आदार लाभय. जिणेंत भोगूंक मेळचे सोर्व कश्ट तुजे महिमे खातीर मोगान स्विकार करूंक तांकां तुजे कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. भगवंतो आंतोनी बरी सुवार्ता प्रगट करच्या सोर मिशनरींनी सुवार्तेचो वावर करतना
येवच्या कश्टा दगदोवणेक भियेन आसतना बरोवशान फुडें सोमकोंक जाय आसचे पवित्र आत्म्याचे बोळ तांकां लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दुबळीकाई पिडा मादक द्रव्यां आनी माध्यमाच्या दावलेक सांपडोवन संकश्टाक वळख जाल्ल्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी कुटुंबांतय आनी पवित्र सभेंतय तांची जबाबदारी समजून बरेंपण करूंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सोरवांनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करन तांच्या गरजांक पावूंक मोगा एकवट असो समुदाय बांदून हाडूंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां बोर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी ते पासत आमी मागया. मोगाळा सर्गींच्या बापा, खरें समाधान तूं आमकां दिवंक शकताय. तूं मात्र आमकां दिवंक शकताय. संवसार असलें समाधान आमकां दिवंक शकना देखून आमी खंत करची नाका, आमी भियोवचें नाका. तुज्या कृपेंत आमी वाडा जाय म्हणून तूं आशेताय. तुज्या हाजीरपणांत आमी आसा जाय म्हणून तूं आशेताय. त्या दाळो असलो संतोश, असली शांती, असलें समाधान आमी जोडी येता म्हणून तुवें आमकां सांगलें. सांगात आसा आमचें बोवाडथी जिवीत आनी आमचें सालतें जिवीत सांगाता वचा जाय. सांत पावलोच्या जिवितांत तें आसलें आमच्याय जिवितांत आसा जाय. आमी क्रिस्ती जिणी जियेत आसतना, सामाजीक जिणी जियेत आसतना आमकां आमच्या मोगाच्यांचो आदार जाय. एक सपोर्ट सिस्टम आमकां जाय. आदार दिवचो एक पंगड आमचे थंय आमी रसी जाय. हेरांक आमी कुमोग करता आसतना, हेरां थंय बरेंपण पळोवंक आशेत आसतना आमकांय आमचो सपोर्ट सिस्टम बांदून येता म्हणलें आमकां समजाशें केलें. आज ह्या प्रमाणे आमी जियेशें कर. आमच्या जिवितांत कितेंय कश्ट आनवरां येत आसतना ती फूट करीशें कर. सा आंतोनीच्या मजतीन आमचेर तुजी दराळ बेसांवां घाल. मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. म्हज्या भावांनो भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान
आपल्या मनकानी महिमेक आमच्या नक्त्या पवित्र सभेच्या दवाक सरेस्पर मानून घे. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका ओपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश बगूंक संवसारांत तुवें तिका फाव केलें तशें सर्गींचो तो उसारा व्हरतो अपरिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हणून मागता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखणू फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलोलो आनी तो मोराना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोशाच्या नदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा खरोच तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगात आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परें जवान जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडटा सोगूट परगटुया. जीवन पोट आमी परगट
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, लेस्ली आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंवकवार मुरये देवाचे माय सांगाती, भगेवंत जुसे तिचो पती, भगेवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवणदाराची आज्ञा मतीन धरून ताणें आमकां शिकयल्लें प्रार्थन आतां धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखंदांतली वाटय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रातवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सम्याची शांती ताचें समाधान तुमचे सोबे आसूं. माया मोगाचो एकवटाचो बैलो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. पळया, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सासणाच्या जिविता सांबाळूंक. आमेन.
तुया मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमणेन तुझ्या सासनीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय, तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कोडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांती आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवन कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. परत एक फावटी ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक ह्या पुंतळाच्या नांवान मोगाचो स्वागत हांव मागतां. तुमकां समेस्तांक कळीत आसल्या प्रमाणे ह्या पुंतळाक दीर्घ या लांब 350 तावन 400 वर्सांची चरित्र आसा. आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग ल्हानशा मापान आरंभ जाल्लें हें भक्तीपण आज लोकां मोगाळ जालां. जायते भक्तेक हांगासर ह्या पुंतळाक येतात. कित्याक म्हळ्यार ह्या पुंतळार तांकां सांत आंतोनीचे विनवणेचो विशेष आदार मेळ्ळा आनी मेळोन आसा. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान तुमी हांगासर तुमच्या कुटुंबा समेत पयस पयस तावन ह्या पुंतळाक आयल्यात. तुमच्या विश्वासा प्रकार जें आज तुमी मागलां तें सगळें सांत आंतोन बापा लागीं मागोवन, पवित्र आत्म्या लागीं मागोवन आनी पुता लागीं मागोवन तुमकां व्हड मापान फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांच्या जिवितांत तुमच्या त्या सावां खातीर, तुमच्या इराद्यां खातीर हांव मागतलो म्हणून म्हजी मागणी ह्या वखदां हांव तुमकां बसयतां. तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे ह्या पुंतळार हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, उपरांत 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. हेर दिसांनी ह्या नोवेनांच्या दिसांनी ह्या पुंतळार येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक असाध्य जाल्ल्यानी ह्या आयताराच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार सोदून तुमच्या गरजां खातीर तुमी मागयेत. हें पुंतळ तुमचे बेटे खातीर सदांच उक्तें आसा आनी तुमकां तें स्वागत करता. ह्या पुंतळार भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच व्हडांचेर ह्या कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरस फणा मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन पुंतळाची भेट करतल्यांक मिसाची ह्या मागण्यांची गरज आसा जाल्यार सुरवेरस कळयल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र केल्लें उदक, तेल, दुंप, मीठ आनी तशेंच कोंतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे बेगीनच आमी भेटोवच्या मिसाच्या बलिदानांत म्हणजे आमी दिवच्या जापींत म्हणच्या मागण्यांत जायती बदलावन येता. आनी ही बदलावन आयिल्ली ती एका बुका रुपार बावार्थ्यांक मेळचे बरी पळयलेली आसा आनी हे बूक आमच्या स्टॉलांत मेळटात. तुमकां तुमच्या कुटुंबा खातीर हे बूक गरज आसा जाल्यार तुमी आमच्या स्टॉलांत तावन व्हरयेत.
कोणायकी मिसां दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन या जेवणा बाबतींत तुमी आधार दिवयेत ह्या पूण शेतांत जायती अभिवृद्धी जाल्या आनी जावंक आसची अभिवृद्धी जायती आसा येदोळूच पाद्रापान आपल्या प्रसंगान सांगलें तुमी जावन आसात आमचो ह्या पूण शेताचे एक सपोर्ट सिस्टम तुमच्या आदारार मात्र ह्या पोंतळार अभिवृद्धी जावची आनी जी कितें येदोळूच अभिवृद्धी जाल्या ती तुमचे वरवीं जाल्या आनी जी कितें अभिवृद्धी मुखल्या दिसांनी जावंक आसा ती तुमचे वरवींच जावची आमच्या सांगाता रावून आमकां सपोर्ट सिस्टम जावन हांगासर आसलेल्या खातीर तुमचो आमी उपकार बावडटा तुमकां देव बरें करूं आमी हांगासर ह्या पोंतळार अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन धरल्यान आनी प्रमुख जावन आनी हातीन धरलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन हें योजन चड आनी चड अखेरीच्या हंतार आसा म्हण येत वय येदोळूच आमी पेंटिंगाचें काम हातीन धरलां भितर टायल्साचें काम हातीन धरलेलें आसा इलेक्ट्रीक काम आसा प्लंबींग काम आसा आनी अशें जायतें काम आसा आनी तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे निमाण्या हंताच्या कामांकच आमकां दुडवाची चड आनी चड गरज आसची हें काम ह्या म्हयन्या भितर संपवन जुनाचे 13 तारीखेर हें निर्गतिकांचें आश्रम उक्तावण करची आमचें आलोचन येदोळूच तुमी तुमचें उदार मन दाखयलेलें आसा आनी ह्या काकुळतीच्या मिसावांत आमचे सोबें तुमी हात मेळयलेलो आसा ह्या काकुळतीच्या कामांत तुमकां हात मेळोवंक आसा जाल्यार दुर्बळ्यांतय निर्गतिकांतय कस्तोंच्या सोम्यांकच पळोवन सोम्याचे सेवेक लागचें एक मन आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान तें ल्हान जावं तें व्हड जावं फूल जावं या फुलाची पाकळी जावं तें मोगान आमी स्विकार करता तुमचें दान तुमी दफ्तरांत दिवयेत तुमचें उदार मन देव आशिर्वादीत करून दी आनी तुमी दुबळ्या धाकट्यांतय दाखयलेली दया तुमकां तो उदंड मापान पाटी दाखोवन दी म्हणून आमी मागता तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे ह्या पोंतळार आनी एक योजन आमी काण घेवंक चिंतलां तुमकां कळीत आसा आमची इगर्ज आमकां ती मंगळाराच्या भक्तीपणांक पावना आनी त्या देखून आमी हांगासर भायर मंडपांत हें करता पूण हांगासर आमी पळयता जायती आमकां अडकळ येणे तेणे वाहन येता आसतना मनशां येता आसतना गोरवां येता आसतना पेटे येता आसतना जायती अडकळ ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकां जावची आसा आनी सांगाता पावसा वेळार हांगासर आमकां मिसां भेटोवंक असाध्य जातात आनी त्या देखून एक इगर्ज बांदचें येवजण मुखल्या दिसांनी आमी हातीन घेता ताच्याकी पयलें आमकां एक जागो एक काण घेवंक आसा कित्याक म्हळ्यार मुखलो हायवे तो रुंद जाता आसतना आमचो जायतो जागो वेता आनी त्या देखून इगर्ज जाता तितली पाटी घालचे खातीर ह्याच जाग्याक चिटकोवन आसचो तो जागो घेवचें तें योजन आसा आनी अशें म्हणटा आसतना जागो काण घेवंक आमकां जायत्या खर्चाची आनी तुमच्या आदाराची गरज आसा कोणायकी तुमकां ह्या पोंतळार तुमच्या नांवार या तुमच्या कुटुंबाच्या नांवार या तुमच्या मोगाच्या मनशांच्या नांवार जागो आसा जे म्हणून तुमकां खुशी आसा जाल्यार तुमी एका सेन्सा फाटल्यान 12,000 रुपये दिवन 1 सेन्स जागो या 1 सेंट जागो तुमी आमकां स्पॉन्सर करियेत तुमकां तांक आसा जाल्यार 1, 2, 5 या 50 सेन्स या 100 सेन्स वरेक तशें स्पॉन्सर जावंक या रावंक तुमकां अवकाश आसा हें आमचें आमी हातीन घेवचें दुसरें योजन हे दिशेनी तुमचो सहकार आनी आदार आमी मागता जून 13 ह्या पोंतळार
या पोंतळाची वार्षिक महापरब या सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब आमी आचरण करता. हो दीस आतांच अमानात करून दवरात. तुम्ही तुमच्या कुटुंबा समेत या पोंतळाक भेट दियात. सांत आंतोनी मुखांतर तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक मेळिल्ल्या उपकारांक अर्घां दियात आनी सांगाता त्या फेस्ता दिसा ताची मजत तुमचे पसत आनी तुमच्या कुटुंबा पसत मागोवन घेयात. आतांच तुमकां ह्या फेस्ताक हांव मोगाचो स्वागत दितां. ह्या फेस्ता संदर्भारे आमकां जायतो खर्च आसा. जावं परत तुमी मुर्दोम रावन स्पॉन्सर्स रावन जावं परत बँड जावं परत फुलां जावं परत जेवणांक जावं परत सावंड सिस्टम जावं परत LCD जावं परत करतिल्यो अशें स्पॉन्सर रावन तुमी आमकां आधार दिवयेत. ह्या दान दिवनी तुमी आमकां ह्या फेस्ता संदर्भार आधार दिवयेत. हें फेस्त पावशिल्ल्या दिसांनी येता जाल्ल्यान आनी आमकां तगडांचो माटो घालची सुक्ती गरज आसा जाल्ल्यान ह्या फेस्ता संदर्भार आमकां करचे चड आसा. हे दिशेन परत तुमचो सहकार आनी आदार आमी विचारता. हांव उपकार बावडटां मनादीक बाप सुनील डिसोजा हांचो. आमी ग्लॅडसामान तावन म्हणजे 10वी क्लास जाल्या उपरांत आमी ग्लॅडसामाक ह्या जागे तरबेते खातीर आमी सरवता आनी त्या वरेग ह्या दिसा वरेग आमी सांगाता आसा. आमचें शिकप सांगातात जाल्लें. तो म्हज्या केलो हुशार देखून ताका रोमांक धाडलो आनी हांव ताच्या चड हुशार नान देखून म्हाका हांगाच संवसारांत हांगाच दवरलो. तशें म्हणटा आसतना पदरापान रोमांक वचोन थंयसर कानून म्हळ्यार इगर्जेच्या कानून शास्त्रांत PhD ताणें केल्लेली आसा आनी आतां प्रस्तुत तो सेंट पिटर्स सेमिनरी बेंगलोर हांगासर कॅनन लॉ प्राध्यापक जावन ताचो वावर तो दिता. तितले मात्र न्ही इन्स्टिट्यूटाचो ट्रेजरर जावनय ताची सेवा दिता. ताच्या पयलें हांव चिंता तो एडमिनिस्ट्रेटर जावन आसलो आनी थंयसर ताणें जायते बदलावन ताणें हाडलेली आसा. जें कितें आमी म्हणटा बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर तें ताच्या एका उमेदीन म्हळ्यार बरें ताच्या वळखीन ताणें दुडू जमो करून थंयसर ह्या जागे तरबेती जोडच्या त्या ब्रदरांक कितेंच उणेंपण आसूंक नजो तांकां एक बरें एक जिवीत मेळा जें म्हणली ती आशा ताणें मनांत दवरून ही सेवा ताणें दिल्लेली आसा. खंडीत जावन पाद्रापाचो वावर ताची मिनत थंयसर आमच्या गांवांतल्यान पयस आसून बेंगलोरांत आसून काडची ती मिनत निजायकी होगलीक एक फावो जाल्ली आनी तांकां हांव शाबासकी पाठयतां. आनी सांगाता पाद्राप रेतीर दिवच्यांत ह्या आनी सुवार्ता परगट करच्यांत आनी खंयसर ताची गरज आसा थंयसर वचून सेवा दिवच्याकी ना वाडलेलो. ह्या वखदां हांगासर येवन आतां रजेर ते आसात. हांगासर येवन हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जाय, आराधन चलोवन व्हरूंक जाय आनी हांगासर येवच्या भक्तिकां पासत मागोवंक जाय अशी हांवें विनवणी केल्ल्या वेळार ताणें कुशेन ही विनवणी स्विकार केल्ली आसा आनी कालच्या दिसा हांगासर येवन म्हज्या सांगाता रावलेलो आसा, म्हाका सांगात दिल्लो आसा आनी फाटल्या जायत्या वर्सांत हांव जावं बरो 22 वर्सांत हांव ह्या जाग जावन आमकां 22 वर्सां सोडून जातात. आमकां सांगात दिल्लो आसा, आदार दिल्लो आसा, खंयच्याय गरजे आकांता वेळार पावलेलो आसा. कितेंय कानुनांक संबंद जाल्ली ह्या इगर्ज मातेच्या कानुनांक संबंद जाल्ली कितेंय माहेत जाय आसलेल्या वेळार कुशेन दिल्लेली आसा. ह्या सर्व ताच्या मिसा ताच्या बरेपणाक ताका ताचो उपकार भोवडटा आसतना ताचें मुखलें मिसावन ताचो फुडार जें कितें तो देवाच्या शेतान करता तें सगळें देव ताच्या सांगाता रावन तें फळादी करून दी म्हणून हांव मागतां. फादर तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. आयच्या दिसा ह्या देवसुतेक आमकां जायत्या जाणांनी आदार दिल्लो आसा. वाचपा वाचूंक बाबार्थाची प्रार्थना वाचूंक आदार दिल्ल्याचो उपकार भोवडटा. तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा हांगासर किर्तना वेन्स सिंग करीचें पडलें कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एका मंगळारा ताल्लूर तावन रिना मेंडोन्सा येतलें तें रजेर भुरग्यांक सांगाता बॉम्बे पावलां त्या देखून ते हांगासर हजर ना. आनी सांगाता आयच्या दिसा आमकां म्युजीक केळोवंक कोणाक विचारचें म्हणून म्हाका बारीक इल्लीशी कंत जाल्ली. हांवें जावंक बरो
14 जाणांक विचारलें ते सकट बिजी आसात म्हळ्यार आतां भुरग्यांक कुमगार आसा कुमगाराचें फंक्शन आसात एंगेजमेंट्स थोड्या कडेन आसात आनी अशें आमचे ते म्युजिशियन्स इल्लेशे बिजी आसात तशें म्हणटा आसतना अखेरीक हांवें रॉन्सना लागीं विचारलें रॉन्सन मॅनेजर्स आनी तो म्हणा लागलो हांवें बिजी आसा फादर म्हाका काम आसा फादर म्हज्या काजिनांचें एक एंगेजमेंट आसा फादर म्हणा लागलो आनी अखेरीक परत्यान ताणें मेसेज घाली हांव ट्राय करता म्हणा लागलो हांवें म्हळें प्लीज प्लीज ट्राय म्हाका कोणी मेळोवंक नात म्हणून ताच्या उपरांत तो म्हणा लागलो कंडीस फादर आय विल बी देर म्हणून ताणें सांगलें आनी आयच्या दिसा तो हांगासर जायती मिनत काण घेवन सॅक्रिफीस करून रजा सयत घालून तो हांगासर आयला रॉन्सन शिकोवंक बारे एकदम हुशार हांव ताल्लूर आसता आसतना तो धाकटोसो आसलो आनी बारी सोबीत आसलो आनी कितें म्हणटा चिरूक आसलो आनी आल्तार भुरगो जावन आसलो आनी शिकपान ते हुशार ताजी मम्मी इल्ली स्ट्रिक्ट आनी आपणाच्या भुरग्यांक कितें तरी कितें करी सदान करी जे म्हणली म्हणलो हट तिचें तें आमकां दिसून येतलो आनी ताका सरीस जावन रॉन्सनान कितें तो CA शिकोवन आसलो आतां परत्यान तो UK बेस्ड CA शिकोवन आसा आनी सांगता ताचें प्रोफायल लिंक्डइनांत प्रोफायल पळोवनूच ताका दुबयांत एका कंपनीन काम ऑफर केल्लें आसा आनी तो हांव चिंता 1.5 वर्सांत हांव दुबयच्या एका प्रख्यात कंपनीक अकावंटंट जावन वर्क फ्रॉम होम करता तें एक विशेश न्ही गे तो दुबयच वचोना जाल्यार गांवांत आसोनूच ताचें प्रोफायल पळोवनूच ताका काम दिवन आतां तो ताची स्टडीज जाता वरेग हांगासर तो काम करता आसा पळया हें जावन आसा देवाचें बेसांव ताका मेळिल्लें इगर्जेंत वृत्ती सेवा ताची हांव आसता आसतना तो कीबोर्ड शिकोवंक ताणें हांवें इल्लें शिकयल्लें ताज्या उपरांत ताका हांवें संदेशाकी धाडिल्लो आनी कीबोर्ड तो ताणें शिकोवंक सुरू केलें आनी आज म्हाका हांगासर देवाचो आदारच म्हणयत ह्या पोंतळाक हांव पावलां आनी ह्या पोंतळार म्हाका ताची सेवा मेळोन आसा रॉन्सन तुका देव बरें करूं तुजें बरें जावं आनी केसांत तुज्या मजतीन देवाचें बेसांव तुका मेळोन आनी एकावंटींग फिल्डांत उंचल्या हंताक तूं पाव म्हणून तुजेर देवाचें भरपूर आशिर्वादां देवन दी म्हणून हांव मागता थँक्यू थँक्स अ लॉट सांगाता आमकां हांगासर दुसरे साज मांडावळ जाल्लेली आसा सदांची मनशां आज दिसानात पुरो बिजी त्या देखून ह्या दिसांनी ह्या बिजीच्या दिसांनी हांगासर इल्ली मांडावळ गेलची म्हाका इल्लें कश्टांचें तरी हांगासर फिलोमिना टिचर ताच्या उपरांत जेश्मा ताच्या उपरांत फियोना आमची भयणीन मिसाच्या गितांनी गायनांत ताळो मेळयला आनी आमकां मिस भेटोवंक आदार दिला तुमकांय देव बरें करूं सांगात तुमकां सर्वांक कोणाची नांवां सुकल्यान जाल्यार स्वयं सेवक आसात तांकां सर्वांक देव बरें करूं आनी देवाचे भरपूर आशिर्वाद तुमचेर हांव मागतां नावाक पळतात कोडा पिडेस बरे जातात दर्यान सांकलीन तो फरमयता आंदल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक बुजोन धाडटा पान नंबर 16 नव्यानाचें मागणें सांगाता भक्तीपणी आमी म्हणया येवर्त्या संत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मौन सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये तण जातात बंदिवानाच्यो संकळी तुटून पडतात तंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केपें आयकतात मणे उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर्व तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासर नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक पावताय सर पातयेणी तुजेर दवरन
तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्ट्याच्या असर्यांक घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. हे घडीभर आमी मौन रावया. सांत आंतोनीच्या मजतीन आमकां मेळिल्ल्या उपकारांचो उगडास आमी काडया आनी अर्गां आमी दिवया. बड्याक रावले मनशां बऱ्यान गरजून गेल्ल्या खातीर भायर पडली एकल्याची मुदी मेळ्ळ्या खातीर आमी अर्गां दिवया. बरी सैरीक फावो जाल्ल्याक अर्गां दिवया. फलितांश बरें आयलेल्या खातीर अर्गां दिवया. होगडायलेली भलायकी फाटी मेळिल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिवया. जावंक आसचीं सगळीं कार्यां बऱ्या रितीन जाल्ले खातीर आमी अर्गां दिवया. हे उपकार आमकां कळीत केल्ले उपकार आमच्या गुमानाक येनातलेले जायते उपकार सांत आंतोनीन ताच्या भक्तिकां खातीर देवा लागीं मागोवन केल्ले आसात. ह्या सर्व उपकारां खातीर ताचो उपकार भोवडया आनी सांगाता ताच्या विनवण्याचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणल्या विश्वासान ज्या कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा कोणें तांचे त्या सवां बरोवन गेल्लेलीं आसा त्या सवां खातीर त्या गरजां खातीर आमी मागया. ब्रांच ट्रान्सफर जावचे खातीर बड्याच्या घरा बरी फॅमिली येवन रावचे खातीर सर वायट सवयो पयस वचोंक स्वंत घर जावंक घरान जावचें कार्य बऱ्यान जावंक कुटुंबांत शांत समाधान आनी एकवट आसूंक भुरग्यान सुडाळ आनी बरें करून उलोवंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक बरें काम परगांवांत तशेंच ह्या गांवांत मेळोवंक स्वाब उद्यम बऱ्या तरान मुखारसून वचोंक फिनान्सांत गेल्ले पयशे पाटी मेळोवंक काळजाचे समस्ये गूण जावंक कातीची पिडा गूण जावंक कातीची एलर्जी गूण जावंक काजार बऱ्या तरान जावंक काजार जावंक मन करूंक ऑस्ट्रेलिया वेची सगळी प्रक्रिया बऱ्यान जावंक कुटुंबाचे कोर्तींत न्याय मेळोवंक रीण फारीक जावंक तोंडा वयलीं कथां वचोवंक काराक बरें भाडें मेळोवंक काम करूंक मन येवंक पयशांची अडखळ येना जावंक ऑटिझम आसच्या भुरग्यान बरो जावंक आनी सारकें आनी सुडाळ उलोवंक गांठी दूख बरी जावंक भुरग्याक गव्हर्मेंट सीट मेळोवंक दुबायंत ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळोवंक प्रो कार्ड बेगिन्स या PRO कार्ड बेगिन्स मेळोवंक विजा मेळोवंक बे आनी आळसाय पयस वचोवंक एक्सिडेंट जाल्ल्या एकल्याक पुर्ती भलायकी पाटी मेळोवंक बाळंतेर बऱ्या तरान जावंक काम परमनंट जावंक कामा जाग्यार रावंक बरें एक कूड मेळोवंक अन्य धर्मांच्या चेडवाची इश्टागात सोडूंक आमाल पिवण्यांत तावन सुटका मेळोवंक जाग्याचे रेकॉर्ड्स या जाग्याची दस्तावेजां समज जावंक मायग्रेन गूण जावंक लंडनांत काम मेळोवंक भुरग्यांनी कसल्याच वायटाक पडना जावंक एसिडिटी गूण जावंक सोडियम लेवल नॉर्मल येवंक भुरग्यांचें हट उणें जावंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक बापायन पुताक आनी सुनेंक घरा आपोवन हाडूंक घरांत स्वागत करूंक जागो विकून वचोवंक आज एके भयणीक USAंत परीक्षा आसा ती परीक्षा बरी जावंक आनी तें आज परीक्षा जाल्लेंच USA तावन
गांवांक भारताक तें येता आनी ताचें पैण बऱ्या तरान जावंक कुवेटचें कार्ड आनी विजा मेळोवंक आनी सांगाता मिडल इस्टांत जें कितें झुजाचें वातावरण आसा तें सगळें नितळ जावंक आनी शांत समाधान राष्ट्र मदें आसा जावंक आनी हे दिशेन जायत्या जाणांची कामां कश्टार आसात तांकांय शांत समाधान मेळोवंक आनी तांचे सगळे कश्ट हळू जावंक आमी मागया. ह्या गरजांत आमच्योय गरजो आमच्याय कुटुंबांच्यो गरजो आमी मेळोवया आनी भावार्थान आनी विश्वासान सांत आंतोनीन आमचे पासो देवा लागीं मागच्याक ताच्या पांयां तळी ह्यो गरजो आमी घालया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळटदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी. सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनती कर. क्रिस्ताच्या बसवणेक आमी भावजोवचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर. आमेन. आतां पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें आसा तें मनादीक बाब सुनील डिसोजा सोलून व्हरतात. सोम्याचे नावी आमचो आदार. ताणे रेसला सर्गानी संसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसो. सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरा साकरणींचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतल्यान तांकां सोडय. मतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तोंड पयस कर. तुज्या आगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पादवाच्या भगेवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूण शेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडिल्लीं तीं तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी तुजें बरेपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावंक जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो तुमकां आशिर्वाद देव. आमेन. आनी आतां रेलिकेचो आशिर्वाद. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आनी आतां सेवकवेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद. मोगाळा सर्गींच्या बापा केरेकट्टेच्या सांतोनीच्या ह्या पुणशेताक आमकां येवंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका जावंक अर्घ. आराधन संगत अस्मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवंक तुवें आमकां कुमोग केल्याय. ह्या पुणशेताच्या उदरगते खातीर सबार रितींनी आमचें तावन जावचें कुमोग दिवंक तुवें आमकां फावो केलाय. सांगता सांतोनीच्या मजतीन आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या सर्व आशा आकांक्षाचेर बेसांवान तुवें ओतल्याय. सबार जाणांनी बरें मन दाखोवन आयच्या दिसाचें जेवण तयार करूंक सुमेत कुमोग केल्या. तांच्या सर्वांचेर जेवण संकवेच्या आमचेर तुजें विस्नार बेसांव घाल. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. म्हणून काके हांगासर इस्रायल तावन तो मारियो आनी सांगात स्टीफन नाझरेत ते आयिल्लेले आसात. दोगी आयल्यात की म्हण गुतो ना. ते आमकां
हर एक पावटी आमच्या पोंतळाक आदार दिवन आसात. वडोल तांचें नांवां वाचून सांगिचें म्हणून चिंतलें विसरालो. मारियो ताणें मुखार येवन हांगासर ही वात एक काणगेचें म्हणून विनंती आसा. स्टीफन आयलागे ना. स्टीफन आनी मारियो नाझरेत ते दोगी इज्रायल काम करना आसात आनी ते तावन केदाळाय आमकां आदार दिते आसात. तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू. आतां आमी निमाणें गीत गावया. Santantul Baba, Puvutya Santa, Tuje Sarshi Aya Uda Mugan, Aja Pagara, Masatara, Shri Tuje Deki Bare, Ama Sarva, Santantul, Santantul, Aja Pancha Santa. मग साईबा आमचे पासून जेजू लागी सदा सांतांतून सांतांतून आजा पंचा सांता मग साईबा आमचे पासून जेजू लागी सदा पुत्रा सुवे आंकवार मुरी आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुझे आशीर्वाद मगेन कुर्साचे गुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमीन.